Chief Minister Pramod Sawant announced that the Legal Metrology Department has started cracking down on cashew nuts imported from outside Goa, particularly from Africa, that are being falsely sold as Goan cashew nuts. He also praised a woman entrepreneur from Para who makes laddus from millets and dates, sweetened with sugar or jaggery. Sawant noted that he presented this laddu to 6 union ministers. जागो ग्राहक जागो ह्या हेजेर म्हणजे आमी ग्राहकाक जागोवपाचें काम करता. खंयचोय प्रॉडक्ट जो आसा तो ग्राहकाक कळपाक जाय, म्हणजे जो घेता त्या मनशाक कळपाक जाय. आमी सुद्दां खंयच्याय जर कंज्युमर स्टोरांत गेली जाल्यार तुमी कितें घेतात, ताजेर पॅकिंग डेट कितली आसात, ताजेर क्वॉन्टिटी कितली आसा आनी तें आसा काय ना हें पळयात. आज आमकां एक जालां म्हणजे आमी बरेचशे फावटी कितलीशीच स्टॉल्स कितलेशेच वेगवेगळे आयले. हांव कोणाचेर पर्टिक्युलरली टिका करिना. म्हणजे गोवा काजूच्या नांवान भायल्योय काजू पॅक करता आनी त्योय विकता. आमी चॅक करपाक सुरवात केल्या. ती गोवन काजू जाल्यार ती गोवन काजूच आसची, तिका टेस्ट वेगळी आसा. हांवें हें उदाहरण म्हणून सांगलें, कारण तिका आफ्रिकन काजू गोंयच्या काजूचो टेस्ट येवचो ना. मागीर आमी ग्राहकाक फटोवंक जायना म्हणून तर आमी जागो ग्राहक ह्या हेजेर ही अवेरनेस नॅशनल लेवलाचेर सुरू आसात, बट ती आमी हांगासरूय बी करपाचो आमी प्रयत्न केलो. आनी ह्या निमित्तात आमी सदोदीत हो कार्यक्रम माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी ज्ञान ह्या हेजेर करता. ज्ञान इज एन जी फॉर गरीब, वाय फॉर युवा, ए फॉर अन्नदाता आनी एन अन्नदाता एन म्हणजे आमी गरीब, युवा आनी अन्नदाता हाजेर हो कार्यक्रम तसो पळोवंक वचत जाल्यार फोकस आसा. आमी कित्याक म्हटलां तर आमकां आमचे सगळे सेल्फ हेल्प ग्रूप जे आसा, विशेष करून महिला भगिनी हांच्या कडेन फोकस करून आयज पर्यंत गोंयांत आमच्या RDA डिपार्टमेंटात 4700 सेल्फ हेल्प ग्रूप तुमी सगळ्यांनी रजिस्टर्ड केला. त्या 4700 सेल्फ हेल्प ग्रूप सक्षम जावचे, तांकां सगळी डिपार्टमेंटल नॉलेज मेळची म्हणून स्वयंपूर्ण गोंय 2.0 ह्या कार्यक्रमाच्या अंतर्गत तांकां खऱ्या अर्थात स्वयंपूर्ण करपा खातीर आयच्या ह्या कार्यक्रमाचें आयोजन आसा. आमी खूब जाणां खूब प्रॉडक्ट करतात, पण ते प्रॉडक्ट खरेंच मार्केटान येता काय कितें, मागीर मार्केटान आयलो काय तो त्या पद्दतीत म्हणजे ताका पॅकिंग त्या पद्दतीचें आसा काय कितें, ब्रँडिंग त्या पद्दतीचें आसा काय कितें, ताका FSSAIचें लायसन आसा काय कितें, आनी हे सगळें जर नासत जाल्यार तो मार्केटान म्हणजे कोणूय म्हणटा हांव गोवा बागायतदारांत घेवन गेली म्हणल्यार म्हाजो प्रॉडक्ट कोणूच घेयना. बट तो प्रॉडक्ट केन्ना घेतले जेन्ना तुमकां ह्या सगळ्या पद्दतीची लायसनां आसतली जाल्यारूच मागीर तो गोवा बागायतदार आसत किंवा तो आदर्श सोसायटी आसत घेवपाक शकतली, किंवा तुमी स्वयंपूर्ण गोवा बाजाराचेर तो विकपाक शकतली. ताज्या शिवाय तुमी विकपाक शकना. म्हणून आज आमच्या लिगल डिपार्टमेंटांत इनिशिएटिव्ज घेवन सगळ्या म्हणजे पेडण्या पासून काणकोणच्या सगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांचे प्रतिनिधित्व हांगासर आपयले आनी त्यांच्यांनी ह्या सगळ्याच्या अंतर्गत म्हणजे DRDA आसतलो किंवा DFDA आसतलो, DPS म्हणजे डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग आसतलो, स्वयंपूर्ण गोंयचो म्हणजे फुडली स्टेप जेका आमी 2.0 म्हणटा. पयल्या एका हितूंतल्यान आमी सगळ्या जाणांक घर मेळचो, टॉयलेट मेळचो, लायट मेळची, उदक मेळची, पेन्शन मेळची, ताका इन्शुरन्स मेळचो, हाज्या खातीर काम केलें. आमी तांकां ट्रेनिंग दिवपाचें काम केलें. म्हाका आज सांगपाक खूब खोस भोगता, आज कुणबी शॉल आनी कुणबी साडी ही आतां घातल्या, ती 5 वर्सां पयलीं कोणाक खबरूय नाशिल्ली. 5 वर्सां पयलीं कुणबी शॉल कोणाक विचारलो जाल्यार तो मेळय नाशिल्लो. आज कोयरा पासून करपी पांय पुसणी आमच्या गांवांतल्यान करपाक लागल्या. शॉल गांवांनी रेडी करपाक लागले, तेजें मार्केट जावपाक लागलें. अशा पद्दतीचे वेगवेगळे प्रॉडक्ट आज खऱ्या अर्थात मार्केटांत आयले आनी खूब मोठ्या प्रमाणात ते सगळीं जाणां विकपाकूय लागल्या. सरकारी प्लॅटफॉर्माचेर ह्या सगळ्या जाणांक खूब मोठ्या प्रमाणात मार्केट मेळपाक लागलें. हांव पयरचो एक इन्सिडंट सांगता. 21 जुनाक योगा डेच्या निमित्तात आमी मिलेट प्रमोट करचे, म्हणजे योगा आनी मिलेट हे दोनूय प्रमोट करचे म्हणून कार्यक्रम दवरलेलो. पर्रांक आशिल्ल्या एक सेल्फ हेल्प ग्रुपाची महिला भगिनी आमची बेस्ट पैकी मिलेटचे लाडू म्हणजे आमच्या नाचण्याचे लाडू करून हाडलेले तिणी. ना शुगर ना गॉड घालिनच तर लाडू केल्ले, खजूर वापरून तिणी लाडू केल्ले. हांवें जस्ट लाडू हाडलो आनी टेस्ट केलो, म्हणजे इतके टेस्टी लाडू आशिल्ले. हांवें तिच्या कडल्यान 10 बॉक्सीस मुद्दामून हाडून घेतली आनी हांवें दिल्ली गेलो तेन्ना मुद्दामून म्हणजे 5-6 मिनिस्टरांक प्रेजेंट केली. प्रत्येकान लाडू खाल्ल्या उपरांत इट इज टू टेस्टी म्हणून सांगलें. म्हणजे गोंयच्यो महिला सुद्दां आमच्यो इतक्या बऱ्या पद्दतीचे प्रॉडक्ट करूं शकता.
आणि इतकेच न्ही, त्यांनी फक्त लाडू म्हणजे बेश्टच खंय डब्यान घालून हाडूंक नासले, ताका वेवस्थीत रित्या बॉक्स पॅक केल्ले, म्हणजे तेजे कडेन पॅकिंग सर्टिफिकेटूय आशिल्ली, FSSAचें लायसनूय आशिल्लें आनी तेजें ब्रँडिंगूय बी खूब बऱ्या पद्दतीन, म्हणजे नाचणे त्या जात्याचेर कशें दळटा तेजो चित्र घालून म्हाका तेजें ब्रँडिंग सुद्दां आवडलें, पॅकिंगूय आवडलें, की खूब बऱ्या पद्दतीन त्यांनी प्रमोट केलें. पर्रा हांगासर म्हाका तेजें नांव आत्तां याद जायना, पण पर्रा हांगासर योगा डेच्या कार्यक्रमाक तेणी आपलो स्टॉल लायिल्लो. म्हणजे हें पॉसिबल आसा. हांवें तिका सहज विचारलें तुजो एन्युअल टर्न ओवर आत्तां कितलो जाता. म्हाका म्हणलें आपूण 2 वर्सां जालीं बिझनेस सुरू करून. हांवें त्या महिला भगिनीक विचारलें तर म्हणपाक आपले 10 लाख एन्युअल टर्न ओवर आपलो आत्तां जावपाक लागला. म्हणजे 10 आनी घरांतल्या घरांत करता, खंयच फॅक्टरी ना काय ना, 5 बायलांक घेवन आपूण हें सगळें करता. हें शक्य आसा. आनी म्हणून तर आयचो ह्या कॉन्झ्युमर डेच्या निमित्तान स्वयंपूर्ण गोवा 2.0 हाच्या अंतर्गत आमकां प्रत्येक सेल्फ हेल्प ग्रूप म्हणा किंवा प्रत्येक महिलेक म्हणजे हे आपलो प्रॉडक्ट कसो आसचो आनी कितें आसचो ताच्या खातीर तेजें नेम एंड तेजो म्हणजे ब्रँडिंग, आनी आमी म्हणटा की एखादें जर आमी प्रॉडक्ट केलो जाल्यार तेजेर कितें कितें आसपाक जाय, ताजी नेम आनी कंप्लीट एड्रेस ऑफ द मॅन्युफॅक्चरर, तो तेजेर आसप, नांव तेजें खंय तयार करता हें आसप गरजेचें आसा. आनी आमी ताका म्हणटा की ती भितर कितें कितें भितर इनग्रेडियंट वापरल्या तें बरोवप गरजेचें आसा. ताजी क्वॉन्टिटी कितली आसा तें बरोवप गरजेचें आसा. ताजी डेट ऑफ मॅन्युफॅक्चरींग म्हणजे आमी तें तयार केन्ना केलां ती डेट येवप गरजेचें आसा. आनी तें केन्ना पर्यंत आमी यूज करूं शकता, म्हणजे 1 म्हयनो खावपाक शकता काय 2 म्हयने खावपाक शकता, ताजी डेट ऑफ एक्सपायरी हें आसप गरजेचें आसा.